आज आमी पिळ्यां दारबांदोड्या हांगा आसा आनी आमचे GDCचे चेअरमॅन बाब केदार नायक हांगा येवन तेजे हस्ते बाकीचे सगळे आमचे दोन्ही झडपी आनी मागीर सरपंच पंच ह्या पंचायतीचे सगळे कमिटीचे मेंबर देवस्थानाच्या ह्या लोकांच्या हस्ते आमी एक फावंडेशन स्टोन भूमिका देवीच्या प्रांगणाक लागणारे सगळ्यो सुखसोयी इन्क्लुडींग इल्युमिनेशन ब्युटिफिकेशन अशे पद्दतीचे सादारण एक अरावंड 6 कोटीचो प्रोजेक्ट जेणे सगळे हे देवळाकडचो सरावंडींग जे कंपाऊंड वॉल बाकीचे कितें लॅटरायट पयली बारीक बारीक खुबशीं देवळां आसा ती हो सगळो विशय जो पळय पयली तो स्टार्ट करपाचें आमी काम सुरवात केल्लें आसा आनी व्हडले दीस न्ही ताका म्हाका दिसता एक पावस ते समज सोडलो जायत जाल्यार एक 150 दिसांनी हें काम कंप्लीट जातलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो एक म्हत्वाचो प्रोजेक्ट आसा असो दारबांदोड्या आनी हो सगळ्यांच्या सहकार्यान हो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा त्या देवीच्या चरणा कडेन तर हांव म्हणत जाल्यार कितें समज डिफिकल्टी समज जर ते येयली जायत जाल्यार लोकांनी सहाय्य करता आसतना सदैव देवीचो तो आशिर्वाद आसतलो तो प्रोजेक्ट कंप्लीट